टोटल लॉ अँड ऑर्डर कॉलेप्स जाल्ले आहा। काल जो रातचो शूटआउट जाला कोलवा रस्त्यार ताजेर एक कळटा की गोंयांत जी गुंडागिरी चल्ल्या हाका फाटल्यान सरकाराचोच सपोर्ट आहा, नाजाल्यार इल्लिगल आर्मां मेळ्ळी कशी, फार मारलो कसो आनी अजून मेरेन धरले ना कशे, CCTV फुटेज खंय मेळ्ळा। सो हे सगळें जर पळयलें जाल्यार अशें दिसता की गोंयांत खाकी कपड्याचे पुलिसेक कोण भिनात। इतलेंच न्ही, काल अशी एक केस म्हजे मेरेन आयल्या, तो मनीस म्हजे मेरेन आज आयिल्लो ज्याचे पुलिसाच्या बापायक मारिल्लो आहा होलसेल मार्केटाचे सोप्याचे कॉन्ट्रॅक्टरान। आज मेरेन ते मनशाक अरेस्ट करूंक ना। सो पुलिसाचे बापायक जर मारून तुका पुलीस धरना जाल्यार हाजेर आनी उरलें कितें। सो आज गोंयांत पुलीस आसात पूण पुलिसेक कोण भिना, कित्याक वयल्यान जे मनीस पुलिसेक मारता तांकां ते प्रोटेक्ट करूंक शकता। ही परिस्थिती आहा आनी ह्या परिस्थिती खातीर गोंयचें नांव सामकें इबाड जाल्लें आहा, गोंयचें नांव काबाड जाल्लें आहा आनी गोंयांत आतां लोक कमी येतले, कित्याक इट इज नॉट अ सेफ प्लेस म्हणून हें जातलें। हें जावचे पयलीं हांव मागता सरकारा कडेन की तांणी सक्त कारवाई करची, हे मनशाचे फाटल्यान NSA लावचे। हे सगळे गुंडागिरी जी चालू आहा गोंयांत, चड करून हे लोकल हुडलम्स आनी गँग वॉर जे करतात तांकां उडया भितर आनी दाखया की सरकार म्हणटा गोंयांत वस्त आहा, तो पसून सरकार डबल इंजिनाचो। आज सरकाराचे डिपेंडन्स हे क्रिमिनल एलिमेंटाचेर खूब आहा, कित्याक सरकाराक बरे लोक मत मारचे ना, म्हणटकच गुंडांक वापरून आमकां मतां मेळटलीं अशें ते होपाचेर BJP आसा। ताजे खातीरूच ही दादागिरी आनी गुंडागिरी वाडल्या असो म्हजो डायरेक्ट ताचेर चार्ज आहा।